आज आमी सगळे एकठांय जाले की आमचेर एक बरें मारेकार दुयेंस येवपा आहा आमचेर न्हू पूण आख्ख्या गोंयचे लोकांचेर कित्याक हो आतां हो कोडसो 13 मॅट्रीक टन पळय गोंयांतसून वयता तो 136 मॅट्रीक टन गोंयांत कोडसो येवपा आहा आनी हेजे वरवीं सगळे आख्खे गोंय पोल्युशन जावपा आहा सगळे लोकांक हे मार टॅक्सीवाल्यांक ट्युरिजमाक ऑटो एक्सपोर्ट्सांक आनी सॅक ओनरांक सगल्यांक आनी गोंया वयर सगळे सुवातेर रावतल्यांक कित्याक हो कोडसो दर्या देगेर वयतना पूण आख्खेच रस्त्यांनी आतां व्हडले व्हडले रस्ते बांदले तितूंतल्यान वयतलो आनी तेचो दास्ट आख्खे गोंयांत पसरतलो आनी सगळे गोंयकारांक हें एक दुयेंस आतां सुरवात जावपाचें आसा तें मारेकार ताका एक दुयेंस तर आमकां कुडीक जालें आमी ताचो पयलोच उपाव घेयना जाल्यार जायते मेजर जातकूच कितलेय पयशे मोडून आमी तजवीज केली तें बरें करपाक जाल्यार बरें जायना तेच भाशेन आतां तर आमी सगळे गोंयकार उठोन हो कोडसो आनी डबल ट्रॅकींग आनी सगल्यो वस्तू बंद करिना जाल्यार फुडाराक आमकां आनी उपाव वचोना कित्याक सगलो गव्हर्मेंट हे आपणाच्या हातीन करतले आनी सगळे आमचे लोकांक मरण येतलें त्या पासत गोंयकारांक सगल्यांक लागीं हो म्हजो उलो हे दुयेंसाक आमी पयस करूंक सगळे एकठांय येवया आनी हे दुयेंसा वयर झगडया आमी वास्कोकार ट्रेडिशनल फिशरमॅन सगळे आयज जमा जाले कित्याक आमी सगळ्यांनी एकठांय जावन GRA बायणार आपोणकार ओल्ड क्रॉस सेंट एंड्रू सेंट फ्रांसीस ह्यो सगल्यो सोसायटी एकठांय जावन आमी एक केस मांडलेली आहा एगेन्स्ट कोल जो पळय वास्कोन आतां कोल हँडलिंग जो पळय तेणें वाडयला ताका लागून आमी सगळे ट्रेडिशनल फिशरमॅनांनी केस मांडलेली आहा आनी एक केस आमची जाली नेक्स्ट केस आहा आमचे फुडल्या म्हयन्याक सो एडवोकेट आमकां सांगपा येयलोले आयज की केस खंय पावल्या आनी कितें जालें जाल्यार आमी एक गव्हर्मेंटाक रिक्वेस्ट कोत्ताय जशें जेन्ना ड्रेजिंगाचेर केस ओल्ड क्रॉसान आनी बायणार आपोणकारान मारलेली एनजीटीन ती आमच्या फेवरान जाली आनी आमी मागताय आमकां दिसता सगळे गोंयकारांक हिवूय केस आमच्या वद्दान जातली कित्याक जें पळय आयज गव्हर्मेंट करूं सोदता आनी हँडलिंग जें पळय इतलें हाडूं सोदता तेजेर आमी केस मारलेली आहा आनी आमचे बारा देव आहा आमच्या नुस्तेकारां बारा देव आहा कित्याक आमकां नाका हो कोल आनी वाडलोलो हांव एक ट्रेडिशनल फिशरमॅन आख्ख्या गोंयच्या लोकांक पण एक रिक्वेस्ट कोत्ता हो इफेक्ट फकत नुस्तेकारांकूच जावपाना हो इफेक्ट आख्ख्या गोंयकारांक जातलो आयज जरी तर आमी जागृत जायनाय जाल्यार हेजे मुखार आनी केन्ना जागृत जावपानाय सो हांव मागतां सगळ्या गोंयकारां कडेन जशें की आमचे ट्युरिजम जे पळय ट्युरिजम चलयताय दर्या देगेर तांकांय इफेक्ट जावपा आहा म्हूण आमचे एडवोकेटान सांगलेलो आहा आमचे बायणार आपोणकार ओल्ड क्रॉस सेंट एंड्रू सेंट झेवियर्स गोंयचो आपोणकाराचे फुड्यान गोंयचो एकवट ह्या एसोसिएशनांनी सगळ्यांनी जिंदालाचें एक्सपान्शन प्लॅन चॅलेंज केलेलें आसा आनी आमी हें एक्सपान्शन प्लॅन कित्याक चॅलेंज केलेलें आहा कित्याक जे पळय ह्या रिपोर्टान जे 10 किलोमिटराची स्टडी पळय करपा जाय तेंच्यांनी करूंक ना सारकी जे कोरल रीफ आहा जे मरीन स्पिशीज आहा जे लोकांची घरां आसा लोकांची धंदो आसा फीश ब्रिडींग एरिया आसा फिशींग झोन आसा हे सगळे त्या रिपोर्टान कांय मेन्शन करूं ना सो आमी म्हणटा सरकाराक की जेन्ना 4 मिलियन मॅट्रीक टन ऑफ कोल तुमी हँडल करपाक जावना जेन्ना वास्कोकारांक त्रास जालेले आहा जे मुरमुगां रावपी लोकांक त्रास जालेले आसा तालुकांत तेन्ना तुमी हे एडिशनल 13.9 मिलियन मॅट्रीक टन कशें एक्सेप्ट करता आयज लोकांनी मुरमुगां तालुकांत कशें रावपाचें मास्क घालून भोंवपाचें या कॅन्सरान मरपाचें हे सरकारान सांगपा जाय जेन्ना गोंयची स्टेट इतली धाकटी आसा जेन्ना कोल कन्जम्पशन गोंयान मिनिमम आसा तेन्ना गोंय तुमी कित्याक हें हब करपाक सोदता
जेन्ना स्टील प्लांट दुसऱ्या स्टेटान आसा आनी स्टील प्लांट एकूय गोंयांत ना, तुमी हे कोल कशें कित्याक लागून हाडटा? बरें मुरुंगां तालुकांतूच इफेक्ट जावचें ना. जेन्ना रेल्वे डबल रेल्वे आख्खे मोल्यांतल्यान भायर वयता आनी जेन्ना ट्रक रस्त्यांतल्यान वयतले तेन्ना सगळे गांवांक त्रास जातलो. कित्याक कोल आसा तो अल्ट्राफायन पार्टिकल आसा आनी तो अप टू 10 किलोमिटर उडटा. आतां जसो आमी गांवचे लोक कांसावली वेलसांव पळय रावता त्या एरियांनी जे ट्रेनांतल्यान पळय कोल वता त्या एरियांनी जाग्यांनी पळयलें जाल्यार आख्खे झाडाचेर कोल डस्ट आसा. म्हळ्यार हो इम्पॅक्ट हें सरकार गोंय सगळें काबार करपाचो प्लॅनिंगान आसा या हो गोंय राखपाचो आसा. सो हांव मागता प्रमोद सावंताक आनी स्पेशली आमचे तालुकाचे 4 MLAक हें जे पळय एक्सपान्शन प्लॅन आसा हितून तूंय मरतलो आनी आमीय मरतले. कित्याक कोल पळय आहा तुका एग्जाम करचो ना, कित्याक वारो पळय आहा तूंय सेम ब्रीद करतलो आनी आमी वारो सेम ब्रीद करतले. सो हांव मागता तुमचे फ्युचराक आनी तुमचे फॅमिलीचे फ्युचराक आनी आमचे गोंयचे फ्युचराक लागून हें जे पळय एक्सपान्शन प्लॅन आहा सरकारान कॅबिनेट डिसिजन घेवन एक्सपान्शन प्लॅन ड्रॉप करचें हांव सरकाराक मागता. I would like to stick to the point on port limits, that the port limits are declared under a law which is the Indian Port Act 1908 and under Section 2 of Major Port Trust Act of 1963. Both these laws, one is a British time law, another is when the country just had gotten independence. So the situation over back then was very different than what we are today, and we as a democracy has also grown, and the dependency on natural resources like fish is completely dependent on a clean and green environment and a clean ocean and a healthy ocean. So taking all these points in consideration, if somebody is declaring a blanket port limit over an area which is important for fisheries, which is important for tourism, this has to be rethought. And also the manner in which it has been done is that the port limit itself was not on public domain. It has come under an RTI when people wanted to approach the court for a different issue altogether. Then all of this is coming to the public domain and people are having people are having at least a word or dialogue about it. Now we do not know how to understand this because simply the fisher folks that I represent do not have the capacity to interpret it because it is very difficult. Like it gives a GPS value of this much to the west, to the right. Now whose responsibility is this to come on the ground and explain them? That is first. Second is that India is a party to a lot of international convention which has held public hearing, the public discourse of environmental decision making as the core of such treaties like the Rio Convention, like the Paris Climate Agreement. So if this is what the India as a government is committing to the international community, then why on ground the implementation is different? It doesn't match. There is a lot of inconsistency between what we are promising the international community in terms of India's commitment to climate change, whereas what we are doing on ground. Third point that I would like to make is that a port is a commercial activity to begin with. A port, the benefits that are accrued or derived from the port is a very short-term benefit, but the impact of its pollution is very long-term. Now, if you put port development and fisheries together, it has to go hand in hand. It cannot be such that the ports will exist at the cost and extinguishing of the fisheries sector completely. So, where would 80,000 to 1 lakh people go? The port does not have a solution to replicate the livelihood that is already there, which is based on clean and green environment, which is based on the health of the ocean, who have been the custodian of the ocean and the environment. Fishermen across the world has been seen, artisanal fishing has helped the biodiversity, it has helped the economy, and it is not as exploitative as large scale fishing that we see. So given all of this consideration, it has to be a sustainable development. We cannot say no to ports, but we can certainly say development of port in such a way that it extinguishes the other sustainable economic means like fisheries. So that is wrong.